Are the borders sealed and are the police doing their job properly at the borders? Hope no one is entering because this will help to curb the COVID-19 threat. These were some of the questions raised by the Marigaon market vendors and shop owners on Saturday. The shop owners, vendors and the members of the new market at Marigaon have demanded that strict vigilance should be kept on the Goan borders and also to reopen the markets, as this will give a relief to all, and the vendors as well as the shop owners in the market will make some money, and this will help them to overcome to the losses faced due to the lockdown. Watch this story in detail. Mining is a world of business going to, and this business is mining truck, दोन ड्रायवर दोन क्लीनर ये कंटिन्यूस हाडटा आनी हो जो कॉन्ट्रेक्ट दिल्लो आसा तो भायले कंपनीचो कॉन्ट्रेक्ट म्हणजे गोंयचे भायले कंपनीचो कॉन्ट्रेक्ट आनी भायले फाटले हेका जे ट्रकांक लागून आमी एक गव्हर्मेंटान हे काढले स्कीम काढलेली की तांकां एक हेल्प जावपाक तर दिवची म्हणून फाल्यां आमी रस्त्यार येवपाची न्ही म्हणून तुमी गव्हर्मेंटान सध्या आनी एक 8 दीस न्ही बंद करा पूण इतली बंद जाय बॉर्डरी बंद करा हे मडगांव बंद करून आनी गोवा बंद करून कांय जावपाना हे मडगांव न्ही गोवा बंद करपाची परिस्थिती ती येवपा ना तुमी सगळी सेल कर्नाटका महाराष्ट्राक हे पयली बंद करा आनी मागीर मुखाडटलो जर बाउंड्री चालू आसा तर भितरल्यान लोक येतात बाउंड्रीचे सगळे लोक येता हे सगळे लिपयता गव्हर्मेंट कित्याक हे मिनिस्टर आपले आपले झगडपाक उरल्या थंय कोण येता तांकां कांय पडलेच ना कित्याक कोणाक तेच म्हणटा पुलीस 500 रुपया घेता आनी भितर सुट्टा म्हणून हे कारण आमी काय पळयना हे गव्हर्मेंटाचे मनीस आनी मिनिस्टर म्हणटा हे लोक येता तांकां लागून येता कॅटर्सा खातीर पण बँकेन काढला परत ग्रुप सेल्फर ग्रुपान काढला आमच्या लोन आमकां आतां लोन भरतले जाल्यार आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आमी बँकेन गेली बँकेन आमी मॅनेजराक विचारले कशें कितें करपाचें तर मॅनेजर म्हाका म्हणू लागलो कितें हे 3 महिने तुमी भरिनाले उपकारता फुडले म्हणजे तुमची प्रेयर सोंपतली न्हू ते 3 महिने तुमकां फुडें दुखलतले इंट्रस्ट आनी सगळे तुमी फुडें दुखलतले अशें म्हणून सांगलें जाल्यार आमी ओके म्हटलें आनी आमी घरा आयली पण आमकां दिसता आतां गव्हर्मेंटान आतां सरकारान हे 141 कलम ऑक्टोबर पासून लायला जाल्यार ते 3 महिने आमी खंयचे पयशे भरतली हां आमकां खसूनूच हे ना म्हूण सगळीं बायलां कोणाचे ब्युटी पार्लर्स आनी कितें सगळें बंद आहा आमी कशें कितें करपाचें आतां कितें खावपाचें कितें हें करपाचें सांगूंक शकना पण जुलै सप्टेंबरान जर जेन्ना आमचें जातलें भरपाचें तेन्ना आमी खंयसून भरतलीं कारण 15 दिसां भितर आमकां काय भरपाक जावचें ना आनी जेन्ना आमी आतां मार्केटान वयतली म्हाजें हांव एक बिजनस करता म्हाजें ब्युटी पार्लर आसा सो हांव आतां मार्केटान वयतलें तेन्ना आमकां काय सेम मार्केट तशेंच मेळचें ना जशें आमी सोडून आतां घरा बसला तेन्ना ते पद्दतीन काय आमकां मार्केट मेळचें ना सो तेन्ना आमी कितें करपाचें जेन्ना आमकां बँक पिरियड दिता की 15 दीस आमकां आतां एक ग्रुपान एक डेट दिल्ली आसता आमकां आतां 12 तारीख दिल्ली आहा म्हयन्याची की आमी वचून आमचो लोनाचे इंस्टॉलमेंट भरपाक जाय म्हणून सो आमी आतां 10 दिसांनी हांव आतां खंयसून म्हाजे लोनाचे आवर रिपोर्टर रमेश नायक रावत इन मार्गांव फॉर गोवा 365